विश्वास दवरली त्या संबंधी तुमचे जे ते तुमकां माहिती कळच्यो आणि म्हणून आक्रोश ही सुद्धा आम्ही सिडी ही आधारित त्याच्या आंदोलनाचे असले त्याचे दाखयल्ले तातूंतल्यान बरोचसो नवे जनरेशन नवे युवक आसा तांकां माहिती कळटा प्रामुख्यान हो स्मरणार्थ दिन आसा पण त्याच बरोबर काही समस्या ह्यो उलोवची पडटा आणि त्या उलयता आसतना वेगवेगळे विचार हे भायर सरता हे ठरोवन अशें आसता न्ही ते सिच्युएशन जे कशी येता त्या सिच्युएशना प्रमाणे काही विचार व्यक्त केले वतात आमचे मध्ये आसता गोविंद गावडे गोंयचे गेल्ले 8 वर्सां मंत्री म्हणून काम करतात जाणे ह्या चळवळींतल्यान 62 दीस कैद भोगली ताजो मागो हांगासर आनी हे दुख्खां कितें आसा त्या समाजाचें ते व्यक्त करपाक सुद्दां थोडेशें व्यक्त जाता आसतना जे भितरल्यो कांय ज्यो समस्या आसा तळमळ आसा ती भायर सरता आनी अशाच हेतूंतल्यान जे काही विचार ते व्यक्त केले ते कोणाक आमचे माननीय मुख्यमंत्र्याक टार्गेट करपा खातीर किंवा आनी कोणाकच टार्गेट करपा खातीर खंयच्याच मनशाक किंवा खंयच्या समाजाक नासलो त्यो तेजी भावना ज्यो आसा त्यो आमी समजून घेवपाक जायो पण ताजो लिंक डायरेक्ट मुख्यमंत्री म्हणजे गोंयचे डॉक्टर प्रमोद सावंत आसा ताजे कडेन लिंक खरें म्हणल्यार जे तेणी विचार व्यक्त केला सगळे रिकॉर्डीड आसात आनी डिपार्टमेंट जे आसा कशें चलपाक जाय आनी कशें चलना हेजेर उजवाड घातला माननीय मुख्यमंत्र्या बरोबर आमचे ट्रायबल भवना लागून जो आज मोठो विशय जाला ताजे संबंधी गेल्ल्या 3 वर्सां पयलीं फावंडेशन जालें आनी काम सुरवात जालें ना काम सुरवात जावपा खातीर वेळोवेळी उठा संघटना ट्रायबल आमचे मुख्यमंत्री गोविंद गावडे हेंचे बरोबर अनेक वेळा बैठको जाल्यो आमकां याद जाता की खुद्द मुख्यमंत्र्यान सुद्दां वेळोवेळी डिपार्टमेंटाक डायरेक्शन दिल्लें आसा हें काम फुडें वचपाक जाय आपूण तेजें फावंडेशन घातलें आसा आनी म्हणून तुमी तें जाता तितलें चालिलात ही डायरेक्शन सुद्दां जेन्ना दिवन सुद्दां काम फुडें वचना तातूंतल्यान फ्रस्ट्रेशन हें सगळ्यांकच येता आमकां लोक गांवांत जेन्ना घेवन गेले तेन्ना विचारतात आनी जेन्ना कुटा संघटनेचो 20 वर्साचो फर्मागुडी हांगा जेन्ना 25,000चो मेळावो जालो त्या वेळार सुद्दां ही गोश्ट प्रामुख्यान मुख्यमंत्र्यान सुद्दां सांगलें की आपूण हातूंत जाता तितलें बेगीन लक्ष घालता ज्या ह्या भाशणाचो रोख आसलो तो खरें म्हणल्यार डिपार्टमेंटाचें काम कशें जावपाक जाय आनी कित्याक लागून जायना हें सांगपा खातीर ताणें सगळ्यांक अशें उद्देशून भाशण केल्लें पण हेजो अर्थ वेगळोच लायलो तशें नासलें आजूय आमी उठा संघटना ही तुवें पळयलां की जे बरें करता ते सरकाराचें आमी सदांच अभिनंदन केल्लें आसा म्हाज्या भाशणांतल्यान सुद्दां आमी केंद्र सरकार आनी गोवा सरकाराचें आनी प्रामुख्यान डॉक्टर प्रमोद सावंत हेजें आमी अभिनंदन केल्लें आसा कारण आमचो पेंडींग रिजर्वेशनाचो इश्यू हो सुद्दां फुडें व्हरपाक CMाचें खूब योगदान आसा आज तें बील पार्लिमेंटान आसा तेजें डिस्कशन जालां आनी आमकां खात्री आसा की दोनूय सरकाराच्या सहकार्यान सुद्दां 2027 पयलीं आमकां रिजर्वेशन मेळटलें हें सुद्दां त्या वेळार म्हज्या भाशणांतल्यान आमी सांगिल्लें आसा आनी हेतूंतल्यान लिंक लावन आज क्षेत्रांतल्यान खूब अशी गोविंद गावडेचेर एक्शन घेवचें अशें जे उलयतात दिसता तेंची भावना हेजे सगळ्यांनी समजून घेवपाचें जेणे ह्या समाजा खातीर आपल्याले सर्वस्व दिल्लें आसा कैद भोगले आसा मार खाल्लो आसा हें सगळें ह्या समाजाच्या हिता खातीर ताणें केल्लें आसा आनी म्हणून ती लिंक लावन ताका आनी एक कारण आसा आमी जेन्ना ठराव जे आसात डायरेक्ट जेन्ना मुख्यमंत्र्याक दिता कारण तेणें जे आपले भाशण केलें आणि हे भाशण
योग्य पद्धतीन योग्य तरेन आदिवासी समाजाक पटपा सारखे आणि या भाशणांतल्यान आमचे वेगळे वेगळे विषय खंय आडमळ्यात खंय उरल्यात हे मांडपाचो प्रयत्न गोविंद बाबान केला आणि गोविंद बाबान ज्या पद्धतीन आपले भाशणान व्यक्त केले ते बेश्टे करू ना आणि हे सगळे करपा खातीर गोविंद बाबान एक गुटाचो सक्रिय कार्यकर्तो म्हणून झुंजार या चळवळीचो लिडर म्हणून ताणें कुल 8 अपेक्षा सुचल्यात 62 दीस ते जेलीन पडले बंदखणीत पडले या समाजा खातीर आणि तेजे मुखार एकूच ध्येय आशिल्ले की ह्या ट्रायबल लोकांक न्याय मेळचो ह्या ट्रायबल लोकांक डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरान दिल्ले अधिकाराचे सगळे त्यांच्या पदरान मेळचे आणि त्या समाजाचो विकास जावचो उन्नती जावची समाज प्रगती पदाचेर पावचो ह्या उद्दिश्टान गोविंद बाब रात दीस धडपडटालो आणि तेणें ज्या पद्धतीने आपल्या भाशणांत सांगला आमचे उठाचे सगळे एक्झिक्युटिव्ह मेंबर वयर आशिल्ले गोयचे कृषी मंत्री रोहिनायक बाब उबे वयर आशिल्ले त्याच बरोबर हजारो संख्येनी हॉलान लोक भरलेले आशिल्ले आदिवासी समाज एका शब्दांत गोयचे मुख्यमंत्र्याचे नाव घेतले ना एका शब्दात सुद्धा गोयच्या मुख्यमंत्र्यान अशें करूना तशें करूना अशें म्हणलें ना गोविंद बाबान इतलेंच सांगलां की वेगळ्यो आमच्यो सीएमा बरोबर मिटिंग्यो जाल्यो आनी ट्रायबल भवना खातीर जेन्ना साबारकारी आमच्यो मिटिंग जाल्यो त्या मिटिंगेक गोंयचो मुख्यमंत्री सगळ्या ऑफिसरांक डायरेक्शन दितालो की त्या वेळार ती कामां जावपाक जाय कारण ट्रायबल भवनाचें फाउंडेशन आपल्या घातलेले बेगींतल्या बेगीन ट्रायबल भवन उबें जावपाक जाय ते डायरेक्शन सगळ्या डायरेक्टराक बाकीचे ऑफिसर आसात तांकां दिताले म्हणून हांव कित्याक सांगता कारण 2017 ते 2021 पर्यंत गोविंद गावडे ट्रायबल मिनिस्टर आशिल्लो आणि तेणें ट्रायबल डिपार्टमेंटाची 2017 ते 2021 पर्यंत भरभरून काम केल्लें आसा तळागाळांतल्या लोकांक अनुसूचित जमातीक कितें जाय कशें दिवपाक जाय खंयच्या माध्यमांतल्यान दिवपाक जाय हे सगळें तेणें सखोल अभ्यास करून 5 वर्सां ट्रायबल डिपार्टमेंट ताणें चलयलें आनी सगळे ट्रायबल लोक खुशी आनंदी तेजो लाभ घेतालो म्हणूनच गोविंद बाबाक दिसलें उठा संघटनेक दिसलें की बाबा ट्रायबल डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर जे आसा ते योग्य पद्धतीन काम करिना योग्य पद्धतीन चालीक सगळ्यो स्किमी लागना टायम टू टायम पयशे मेळना म्हणून गोविंद बाबान आपल्या भाशणान स्पष्ट उल्लेख केलो आणि म्हणून आमचे सगळे ते कॉरस्पॉन्डंट आसा खूब चीफ मिनिस्टर आमकां दिसता की ते बेगीन जावपाक शकता जाल्यार आमकां डिपार्टमेंटाचे डायरेक्टर त्या वेळचे म्हणजे पयलींचे डायरेक्टरान आमकां लेटर सुद्दां काडला तुमी प्रोटोकॉल सांबाळनात तुमी डायरेक्टली सीएमाक कशें मेळटा तुमी आपल्या बायपास डिपार्टमेंटा बायपास करून सीएमाक कशें येतात खंयच्या ऑथॉरिटीन अशी जेन्ना एखादो डायरेक्टर सुद्दां जेन्ना एका संघटनेक जेन्ना लेखी कळटा म्हाका दिसता नक्कीच आमी सुद्दां ह्या लेटर वाचून सुद्दां अस्वस्थ जाले खरें म्हणल्यार त्या दिसाक आमी मुख्यमंत्र्याक सुद्दां भेट घेवपाचें हेजे पयलीं आमी अपॉयंटमेंट मारलेली कांय कारणास्तव जालें ना बरेचशे गोश्टीचो आमकां खुलासो जाता आसलो आनी ही उलोवपाची पाळी सुद्दां गोविंद गावडे येना आसली जर तेन्ना आमी
आमी अपॉइंटमेंट जी मागली तिच्या टायमली आमकां मेळ्ळी बरेचशे विशय पयस जाता आतां म्हणून आजी ह्या संबंधी सुद्दां आज आमी सकाळी माननीय मुख्यमंत्री साखळी सगळे डेलिगेशन वचून जी फॅक्ट आसा जे कितें त्या दिसा जालें तें आमी ताका सगळें सविस्तर सांगलें की तुमकां कितें तुमचेर कांयच उलयल्लें ना उलट तुमचे भाशणांतल्यान सुद्दां मुख्यमंत्र्याक सुद्दां डायरेक्शन दिवन डिपार्टमेंट काम करना असो ताणें डिपार्टमेंटाचेर उलयलें खरें म्हणल्यार हे एक ताणें मुख्यमंत्र्याक खूब अभिनंदन केल्लें आसा आनी डिपार्टमेंटाक एक्टीव जावचें कारण आयज हें डिपार्टमेंट जें जालां तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की त्या संघटनेच्या संघर्शांतल्यान सुद्दां डिपार्टमेंट आनी कमिशन त्या वेळार 2009 जेन्ना आमी विधानसभेचे मोर्चा काडलो तेज्या संघर्शांतल्यान हें जालें डिपार्टमेंट जालें आसा म्हणून ह्या डिपार्टमेंटाक सुद्दां आमकां कांय जाप विचारपाचो अधिकार आसा हातूंत कोणी पर्सनल घेवपाचें ना हेची लिंक डायरेक्टली आमी मिडिया रिस्पेक्ट दितात आमी प्रेसा रिस्पेक्ट दितात पूण जें आज पेपरांतल्यान जें कितें बरयलें वता आनी जें कितें आमचें ताचेर गोविंद गावडेचे टार्गेट करतात हे म्हाका दिसता वेगवेगळे विशय आसात तर खंय कितें जालें की टार्गेट गोविंद गावडे कदाचित तो स्पश्ट उलोवपी आसपाक शकता ताजे धडाडे आसा म्हाका दिसता एकंदरीत ताजे फक्त ह्या समाजा विशींच ताका तळमळ आसा ह्या समाजाची बरी जावची हे हितूंतल्यान ते विचार दिसले पण आमचो खुलासा करपाचो आसा आमी भारतीय जनता पक्षाचे अध्यक्ष श्री दामोदर नायक यांच्या कानार हो फॅक्ट घातलो आसा आमी राज्यसभेचे खासदार श्री सदानंद तानावडे हांकां आमी फॅक्ट कितें आसा ते घातलेले आसा आनी आमचे कडेन प्रूफ आसा ही सगळी भाशणां जी आसा त्या दिसाच्या कार्यक्रमाची भाशणां सुद्दां सगळी रिकॉर्डेड आसा त्या वेळार सुद्दां आमचे सिनियर मंत्री प्रवीण नायक जे शेतकी खात्याचे मंत्री आसा ताणें सुद्दां जाहीर सांगलें आसा आपल्या उलोवपांतल्यान की हे तुमचे विशय आसात आमचे गोविंद गावडे स्पोर्ट्स मिनिस्टर आनी आपूण हे सुद्दां घेवन सीएमा कडेन आमी तुमची गाठभेट करून तुमचे पेंडींग विशय कितें आसात ते सुद्दां फुडें वचपा खातीर सगळें कार्य जाता आपूण फुडाकार घेवचो जावन घेवच्यो तेजें इंटेन्शन कोणाक खंयच्या गोवोरमेंटाक किंवा मिनिस्टर जर सपोर्टींग डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर जे आसात ते प्रोएक्टीव सरकार कोण चलयता गव्हर्मेंट आसा मिनिस्टर आसा पॉलिसी ठरतात पण एक्झिक्युशन करपाचें काम आसा हे ऑफिसरांचें आसा ऑफिसर समजा चुकता जाल्यार तें दाखोवन दिवपाचें काम सुद्दां जरी मंत्री आसले ते सुद्दां दाखोवन दिवचें पडटा आनी कारण शेवटी कांय केलें जाल्यार आतां खंय जर समजा एखाद्या वेळार डिपार्टमेंटाची समजा सारकें चलना जाल्यार मिनिस्टराकूच टार्गेट करता हांगा म्हाका दिसता हो लिंक लायला गोविंद गावडेन सीएमाचेर टार्गेट केला हें अशें ना उठा संघटना सहमत ना तेणी कितें उलयलां तें आपल्याले डिपार्टमेंट तें सारकें चाली लागते जे ट्रायबलाचे इशू आमी आतां पूण म्हाका दिसता डिपार्टमेंटा कडेन वेळोवेळी आमचे सगळे रिजोल्युशन दिले आसात मेन जे परत रिपीट करना मेन आमचे डिमांड जे आसात ते सगळ्यांची फायल जाला त्या डिपार्टमेंटाक पळोवन आसा तेजी फुडें वचपाक जाय हेंच आमचें म्हणणें आसलें सो म्हणून हो विशय आमी सकाळी सविस्तरपणे मुख्यमंत्र्याच्या नजरे हाडून दिले आसा आनी हे सगळे जे लिडर आसात तांच्या नजरे आमी हाडून दिले आसा आनी म्हणून आमची मुद्दाची मागणी आसा की आयज गोविंद गावडे हे आउट ऑफ स्टेशन आसात तांचे म्हणणे सुद्दां हे जे लिडर आसात पक्षाचे जे अध्यक्ष आसात हेणी सुद्दां त्यांचे म्हणणे सुद्दां आयकून घेवचें आनी ह्या विशयाचेर म्हाका दिसता आमच्या संघटनेच्या प्रेरणा दिसाच्या कार्यक्रमात जातूंतल्यान 2 जाण आमचे बळी गेल्ले आसात युवक बळी मंगेश गांवकर त्या कार्यक्रमांतल्यान अशी खंयचीय अशी आनी फुडें बाधा येवची न्ही हे कार्यक्रम चलपाक जाय सरकारच्या सपोर्टा शिवाय हो समाज फुडें वचना हो एसटी समाज वीक समाज आसा 12% असलो गोंयचो मागासलो समाज आसा म्हणूनच सरकारान आमकां एसटीचो स्टेटस डिक्लेअर केलो आसा आज एक फुडें सरकाराच्या आधारान आमकां फुडें वचपाचें आसा आमी आसले
आयकून घेतली न्ही सो कारण जे काल मी म्हाका दिसता प्रेसाक स्टेटमेंट आशिल्ली प्रेसाक म्हाका दिसता जे आज आमच्या टायम्स आपूण तुमचे आयकून घेतला म्हणजे आपण विचार करता जे आमी क्लास केलो ह्या तरेन ह्या पेपरांतल्यान मिडियांतल्यान जेचे आसा की तशें ना कारण प्रत्येकाक स्वातंत्र्य आसा प्रेसा स्वातंत्र्य आसा मिडिया स्वातंत्र्य आसा आनी आपआपल्या परीन कशें प्रेस केल्लो आसा किंवा फ्लॅश केल्ले आसा पूण कांय गोश्टी आमी विटनेस आसात आनी म्हणून स्वयंमा कडेन आमी मेळ्ळे तांकां फ्लॅश उतर सांगलो तुमचे तांचो अजिबात ना राग ना म्हणजे कांय कारणान तुमकां वा समजा हें करपाचें म्हणजे टार्गेट करपाचें तुमचेर कांय अजिबातूच उलयलें केन्ना तांचे कितें आसा ते डिपार्टमेंटाचे ऑफिसराचे ती आमी ताका नदरे गोश्ट हाडून दिली He was satisfied with your. Yeah, he was satisfied. आता कितें फॅक्ट आसा